आज मयड्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर मयड्यात आमी एक ब्लड कॅम्प डोनेशन केल्लो आसा आनी हे डोनेशन ठेवपाचे मेन उद्देश म्हणजे ह्या दिसांनी भरपूरशे एक्सिडेंट आमच्या गोंय राज्यांत जातात आनी आमकां अशें आयकूंक येयलां की बांबोळी जे आमचे डॉक्टर हें आहा ब्लड बांबोळीचे घेतात थंयसर शॉर्टेज आहा रक्ताची आनी ते खंय तरी कमी जावचे कोणाक तरी रगत मेळचें ह्या उद्देशान आमी मयड्यान कॅम्प दवरला. आयज आमचे मदीं म्हाजो फ्रेंडूय सागर आहा रंजीत हे सगळे आमी सगळ्या लोकांक आमच्या गांवच्यांक एक लागीं केल्यात आनी ह्यो कॅम्प केला की एक रगत दियात जेणे करून कोणा तरी मनशांचे थोडे एक्सिडेंट जाता आनी तेंचे जीव वाचतले आनी अशेंच बाकीच्या सगळ्यांक लोकांनी ते एक थोडे डॉक्टर कॅम्प करून आपल्या मनशां खातीर तरी एक रगत दिवचें की रगत हे की झाडांक नाल्यार की फॅक्टरीन तयार जायना हे मनशांनीच दिवचें पडटा आनी ते आमी सगळ्यांनी दिवपाक जाय जेणे करून एक कोणाचो तरी आमच्या रगतान जीव वाचूं शकता आमी. आयज आमच्या मयड्या गांवांत ब्लड डोनेशन कॅम्प आमी दवरलेलो आहा. आमच्या बरोबर आहा आमच्या गांवचो मयड्याचो सरपंच बाब सागर नायक तशेंच आमचे गजानन रणजीत प्रवीण आनी आमचे सगळे यूथ मयड्याचे तशेंच सगळे ऑल ओवर गोवाचे म्हणटात तशें येयल्ले आहा. हांव एकूच मॅसेज दिवंक सोदता आमच्या युथांक आख्या आमच्या गोंयच्या आनी सगळ्या युथांक की तुमी एटलिस्ट वर्सान तरी एक फावट ब्लड डोनेशन करचें जें करून आमी कोणाचो एक जीव वाचोवंक शकता. तशेंच प्रत्येक पंचायती लेवलाक एटलिस्ट वर्सांसून एक तर दोन वेळा तरी गांवागांवांनी आपणाच्या ब्लड डोनेशन करचो. देव बरें करूं.